नमस्कार. आयज आमचो 22वा वर्धापन दिन मूर्ती स्थापना. आयज आमचे महादेवाचे आमचो त्याच बरोबर आमचो अध्यक्ष राजेंद्र चोडणकर, आमचो हांगासरलो पंच आमचो बाब नंदकुमार शेट आनी आयज आमची पालखी ह्या निमतान आमचे सगळे सवाशिणी आसता, चलयो म्हणा बायलां म्हणा, खंय तरी भायर सुद्दां जरी लग्न करून जर दिलें जाल्यार आपल्या गांवांत येवन आयज तेंची दिवजाचो म्हणून सण मनयता. ताका लागून खरोखर तेंचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता आमी. खूब आनंद दिसता जेन्ना करून सगळे जण वांगडा हांगा एक जाता आनी जमता तेन्ना खूब आनंद जाता. आनी ह्या वाड्यार म्हणजे आमचो गोलवाडो म्हणटा हांगा कुमारजो एक सदांच सारको उत्साहीत आसता. कसलो देवाचो प्रोग्राम आसलो जाल्यार सारके मोठे संख्येन घरांतल्यान भायर सरून खंय भायर जरी आसले जाल्यार हांगा येवन ते आपले सण मनयता. ताका लागून खरोखरच तेंचे सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता. आज कुमारजुव्यां गांवांत गोळवाड्याचेर दिवजोत्सव सुरू जाला आणि याच्या नंतर 5 दीस कंटिन्युअसली सांस्कृतिक कार्यक्रम जातले आणि आज सगळी ह्या गांवची बायलां एकत्र येऊन सगळ्यांनी दिवजां पेटयल्या. आयज गोळवाडा कुमारजुवें महादेव देवस्थान 22वं वर्धापन दिन आमी व्हड्या उमेदीन मनयतात. ह्या उत्सवाची तयारी आमी 8 दीस सगळे गांवकरी मोठ्या संख्येन एकठांय जावन मनयतात ही व्हडली गजाल आसता. सकाळचे पूजा आणि महाप्रसाद आसता आणि सांजची बायलां दिवजोत्सव व्हड्या उमेदीन मनयतात. आणि ह्या निमतान सगळी गांवकरी जे लोक आसतात तरणाटे जावं ल्हान आसूं व्हडले आसूं जाणटे आसूं एकठांय जावन कामां मोठ्या नेटान उमेदीन करता आनी ही एकवट आसपाची. आयज आमचो पयलो दीस आनी फाल्यांच्यान प्रत्येक रातीकार एक दिसाक आपले थारावीक प्रमाणे कार्यक्रम दवरतात आणि असे 8 दीस हांगा कार्यक्रम आसता आणि ते प्रत्येक रातीकार व्हड्या उमेदीन मनयतात. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.